तरी बाब तुम्ही आज थर्ड डे वो चेन हंगर हा स्ट्राइक हा पळयता चार जाण तुम्ही भले एंटनी सावियो सावियो लियोन नाजारेत चार चारूय जाण तुम्ही सांकवाडीचे तर आज तुम्ही सगळे सांकवाडकर हिंगा एका चेन हंगर स्ट्राइक हा पळयला तर तुका कित्याक दिसलें बसचें म्हणून पळय आता हांवें पयर एक बायट दिलेलो आनी ह्या बायटान हांवें खास तरेन सांगलें की जे आमी जो प्रेमान बाब हांगा उपासाक बसलो आनीक ताच्याका आमी सपोर्ट दिलो आनीक आयज तो उठल्या उपरांत हे आमी चेन हांगा स्ट्रायक जे चालू दवरला खास तरेन की आमकां हो प्रकल्प नाका म्हणून कारण गांवचो आमकां नासाडा केलोलो नाका आमी कितें म्हणपाचें आमचें अशें कितें आमी डिवलॉपमेंट हाडुया अशें न्हू की डिवलॉपमेंटाचेर सारकोच आमी निशोध मारून रावया अशें न्हू डिवलॉपमेंट हाडुया पूण पळोवया तें बऱ्याक पडटा गांवांक सगळ्यांक कॉन्फिडंटान घेवन कसली डिवलॉपमेंट हाडुया पूण हो जो इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट जो भुतानीचो येता आनी दोंगोर काबार जाता तूं असले प्रोजेक्ट हाडून आमी आमकां अशें तर काबार तर कोत्ता जाल्यार आनीक आनी कितें उरला म्हणून आमी एक सॅक्रिफीस करूंक हांगा बसल्या आनी आमची अशीच मागणी की आमी आमचो हे आतां डिप्युटी सरपंच बाब दुसरो आमचो सेक्रेटरी की हांकां आमी मेळोन तेंच्या लागीं कन्विन्स करून उलोवन की कशें कशें हें करूंक जाता जे लोकांक नाका तें नाका न्हू लोकांक लोक म्हणटा कितें हें आमकां बऱ्याक पडना पूण हांव म्हणटा तुमी लोकांक बऱ्याक पडना तुमी येया मरे 45 दीस आमी बसोया वील सीट ऑन द टेबल वील रिमूव सच अ गूड सोल्युशन टू सॉर्ट आउटींग एंड टू रिवोक द लायसन्स हो आमचो एक सारको मुद्दो आनीक पळय म्हाका कितें दिसता ना तूं जरी तर हें तर रिवोक तर जालें ना जाल्यार म्हाका दिसता आनी गोंयचो एक दोंगर पासून उरपाचो ना सगळें काबार जातालें आनी तूं पळय हे आमचे दोंगर पूण विकता कोणाक रे भायल्या आयज तर हो भायलो लोक तर हिंगा सेटल जालो आमी गोंयकार हिंगा चिड्डोन काबार मरे हाले आनी आमकां आनी चान्स आहा दिसतलें तुका आमचे पिळगेक आनी कितें तरी उरतलें अशें हें सगळें हिंगा सगळें वोट बँक कशें हिंगा तयार जातलें मरे आनी आमकां आनी हिंगा सांकवाळकार पासून म्हणपाक उरचें ना सो तेका लागून असले प्रकल्प नाका म्हणून हांव खास तरेन आयज केन्नाच हांवें लीव घातली ना म्हाज्या कामाचेर पूण चल गांव राखूया सांबाळया आनी फुडले पिके कितेंय तरी दवरया म्हणून हे पासतूय खास तरेन हांव बसलो सो म्हाजो प्रस्न हो सारको आनी हे प्रस्न हांव म्हणटा जण एकल्यान पळय हाजे फुडारी आसा ताणें फुडें सरचें हेजेर मातशें तुमी लक्ष घालचें आनी हें जें भुतानीचें लायसन्स जें आसा दिलां तें 45 दीस रिवोक करचें म्हणून अशी म्हजी मागणी देव बरें करूं.